दिवाळी जशी लागीं पावता तेन्ना ज्या नेटान नरकासुराची तयारी चलता त्याच नेटान घराघरान आकाशदिवे करपाची तयारी चलता. आकाशदिवे हो फक्त बाजारात वचून हाडपाचो प्रकार न्ही, जाल्यार आपल्या घरान बसून त्रास काडून रातचे त्रास काडून, कारण सकाळी कामाक वता तेन्ना रातचे घरा आयल्या उपरांत त्रास काडून तो तयार करचो पडटा. आनी तो आकाशदिवो कसो आसता ही सगळी फॅमिली एकठांय जावन डिसायड करता. दर वर्सा सेमूय आकाशदिवो आसूं जायना, दर वर्सा नवीन आकाशदिवो करचो पडटा. आनी सद्या आमी आयिल्ले आसा कोने गांवांत. कोने प्रियोळ हो गांव फोंडेच्यान 2 किलोमिटराचेर आसा आनी हो गांव आसा अशा जाग्यार वचला की हांगा कुळकर आनी ह्या कुळकरां मदीं लोक रावतात. आमी आयिल्ले आसा वरद जल्मी हाजे घरा कडेन. वरद फामाद हाजे खातीर की ताणें आकाशदिवे स्पर्धेंत गोंयभर नामना मेळयल्या आनी ताणें थंय बक्षिसां जोडल्या. सो आमी वरदाक मेळटले आनी जाणा जावन घेतले की आकाशदिवे तयार करपा फाटल्यान कितें सायन्स आसता. जसो आमी खूब फावटी नरकासुरा फाटल्यान सायन्स कितें, नरकासूर करपाक कितले त्रास पडटा हें पळयता, तशें आकाशदिवे करपा खातीर कितें सायन्स आसता आनी कितें त्रास पडटा तें जाणा जावन घेतलें आनी मेळटलें वरदाक. वरद रुपेश देव बरें करूं. आनी आमी पावल्ले आसा वरदाच्या घरा कडेन आनी ताजे कडेन येतलो म्हटल्यार एक मोठी देवती काडची पडटा हायवेचेर गाडी दवरून. हय हय हय. आनी सद्या आमी आयले तेन्ना पावस भायर खूब पडटा. पावस खूब पडटा आनी आकाशदिव्याची तयारी चल्ल्या तुजी? हय चल्ल्या. अजून जावना अजून तयार जावना म्हजो. ओके, ताच्या बद्दल सांगचे पयलीं हो आकाशदिवो एक दिश्टी पडटा ताजेरसून सुरू करुया. हो पोरूचो आकाशदिवो? हय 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 पोरूचो. ताचे पयलीं हांगा हे वयर कितें केला तुवें? हे पताका डेकोरेशन. पताका डेकोरेशन. आनी हो केला तो संत तुकाराम? संत तुकाराम. ओके. आनी हो चवथी वेळा केल्लो? हय चवथी वेळा. आमी वर्सान वर्स कितें ना कितें चेंजीस करीत आसता. संत तुकाराम तेजे पयलीं हांवें भारत माता केल्ली, विठोबा केल्लो, मागीर कोरो एक वर्स केल्लो, मागीर तेजे पयलीं हांवें आमचो बालगोपाळ कृष्णा तो एक केल्लो. कितली वर्सां करता तूं आतां? आतां जाली एक लास्ट 10 years जातलीं. हय. तुका वय कितलें? म्हाका वय आतां रनिंग 26. 26. आनी तूं 16 वर्साचो आसतना करता? हय. फाटली 10 वर्सां. हय. आनी हे चवथीक लोक हेंच पळोवपाकूय येता? हय स्पेशलूय येता थोडे जाण. गणपती पांय पडल्या नंतर हें पळोवपाक. आनी आमचे वयल्यान सकयल आसल्या कारणान आमी मेन अशें धरता आनी करता की वयल्यान सकयल देंवन आमकां येवचें पडटा. हांगा येवन जर आमी कला आमची जर लोकां मेरेन पावयना जाल्यार बेश्टे येवन तांकां एवढे त्रास जाता येवप देंवपाक आमचें चड सकयल आसता. म्हणून आमी स्पेशली कितें ना स्पेशली हें करता. खुबशे लोक तुकाय मेळपा येता आसतले. हय. ओके. सो हो संत तुकाराम हय हय हें केलात? हय. ओके. हो असो पळयतलो सामको असो बँड जावन पळोवचो? हय हय. नाल्यार तर बसून पळोवचो. नाल्यार बसून पळोवचो पडटलो. सो लोक येता तेन्ना कितें बँड जावन बसून पळयता? हय हय बसून पळयता. ते स्पेशल पळोवपाक येतात न्ही म्हणून बसून पळयतात. सो करपाक कला आसा ती पळोवपाकूय एक कला आसा? हय. हेका हायटूय ना न्ही. जितली हायट मेळटा तुका तितली पयलीं तुका रावन पळोवपाक जाता. हें आमचें मातशें सकयल आसा. ना पूण हेका हातूय लावपाक मेळटा. हय हय हाजे. ओके. सो आकाशदिव्याचेर. सो पोरू वर्सा तुवें हो आकाशदिवो? हय हय हय. हो हेका पारितोशीक मेळिल्लें? हय मेळ्ळें. फर्स्ट प्रायजीस भरपूर काडले ताणें. थीम आसता ताका प्रत्येक? ना थीम अशी ना. जें आमकां कितें आमकां करता आसतना कितें आयडिया गावता तशें आमी एक ठरयता. अंदू असलो करतलो आमी तसो. मागीर करता करता तुका आनी नवी नवी आयडिया येता तेजे प्रमाणे आमी करीत वयता. तशी हायट कितली आसतली? हेची हायट एक अंदाज 2 मीटर आसतली. 2 मीटर? हय हय. हे वयले देवळाचें? हय हें देवूळ वयलें देवळाचें. हय. हांगा हें देवळानूच आसता तशें केलां? हय हे देवळान मकरान गणपती बसला तसो केला. हय. मागीर हांगासर ही आमी हें लायतात पळय हांगा मिरच्यो म्हणटात आमी थंय हांगासर ही तुळस केल्या. दिवाळीक तुळशी लग्न बीन करता आमी. हय. मागीर परतून हांगा आकाशदिवे केला. ओके. आनी हे सगळे बांबूचे म्हणल्यार कोणो आमचो तेजे फ्लावर्स केले हे. आनी बांबूचें काम केलें? हय हे बांबूचे. ओके. बारीक बारीक वर्क्स. परत हांगासर बांबूचे कार्विंग हे. कार्विंग करून फ्लावर्स तयार केले. सो प्रत्येक इलेमेंट तूं करून मागे एकठांय येता? हय. हो एक मेन गणपती महागणपती आनी अष्टविनायक 8 गणपती आसा. इतले बारीक बारीक केला? हय हय हय. हे 8 गणपती आनी हो मेन. हो मेन गणपती? हय हय. आनी तो आकाशदिव्याचोच आसा सगळो.
दिवाळीक गणपती कसो तो ना म्हणल्यार आकाश दिव्याचे हे कला घेवन हांवें कला केलें. म्हणून हय केला. हय So चवथ आनी दिवाळी मिक्स केला हय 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 आनी उंदीरूय तसोच आकाश दिव्याचो उंदीर बी आसा. हय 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 सो मायन्यूट डिटेलिंग केला तुवें हय तातूंत. हय आणि तो हाजेर बसला हय तातूनय तुवें परत मायन्यूट डिटेलिंग केला. मायन्यूट डिटेलिंग आणि ताचे सकयल त्याचे सकयल परतून सेम हांगासर आसा तुळस आनी हे सगळे बारकेले आकाश दिवे परतून बांबूचेच फूल रिंगूय ही बांबूचीच. ही बांबूची हय हय ही भायल्यान हाडना तूं ना सगळे हांव ओन म्हाजेच करता आपूण जावन वेळा करता. काडून. हय हय सो आतां हो आकाश दिवो करपा खातीर हय कितले दीस लागले तुका? म्हाका एक 5 months लागले हे करता म्हणल्यार. 5 महिने. हय म्हणजे चवथी पयली सुरू चवथी पयलीं सुरू करचे वेळा बीन काडून मागीर स्ट्रक्चर सगळें म्हाका चवथी पयलीं करचें पडटा कारण चवथीची तयारी आसता न्ही आमची हा. पताका डेकोरेशनाची हा. त्या खातीर मातशें पयलीं लागचें पडटा. सो म्हणजे ही दिवाळी सोंपली की एक 2-4 महिने नंतर परत सुरू जाता तूं. हय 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 नवे वर्ष सुरू जाता म्हणून दिवाळीची तयारी सुरू हय जाता. हय ओके. आणि हे सगळे बांबूचे. हय हे सगळे बांबूचे. सगळ्यात पयलीं आकाश दिवे केन्ना केन्ना केलो तूं आणि केदो केल्लो? हांवें सगळ्यांत पयलीं एक 2008 केल्लो. हां. असोच म्हाजो कजन करतालो तेजे कडेन म्हाका दिसतालें कजनाचें नांवूय सांग. कजन तुषार जल्मी आशिल्लो. तुषार हय जल्मी. तो हांगाच रावता कोण? हय तो आमच्या जरीवाडा तुमी साई मंदिर म्हणटालो पळय. हां जरीवाड्यार रावता. हय थंय. थंय तो थंयच्यान हांगासर आमच्या घरा कडेन बांबू आसा म्हणून तेंचे थंय मेळना तो हांगासर येतालो आनी हांगासरल्यान तो हे आटे करून व्हरप ते म्हाका कशें करता तें खबर नाशिल्लें. तो एक करता तेन्ना हांवें जस्ट पळयल्लें. आतां तें करता करता म्हाका तितून उमेद येयली. हांवें मागीर तो बांबू कट केलो म्हणून हांवें वीर काडले माडाचे आनी तेजो एक आकाशी कंदील बारीकसो तयार केलो. तो म्हाजो मातसो हालपा लागलो फर्स्ट वर्सा केल्लो तो तरी पूण कसो तरी करून हांवें सिंपल केलो रेडी. मागीर दुसऱ्या वर्सा हांवें बांबूचें हें घेवन गेलो आनी ताका क्राफ्ट वर्क केलो फूल. तो आतां म्हाजे कडेन व्हिडियो आशिल्लो तो बीन ना मातसो डिलीट जाला ते खातीर. हय तो तेन्नाच्यान म्हणल्यार कळ्ळें आमकां. हय तेन्नाच्यान हांवें मागीर तें फुडलें तसलें. आतां तुजें प्रोफेशन कितें? आर्टिस्ट तूं? आर्टिस्ट म्हणल्यार हांव बाय प्रोफेशन असो कामाक CA फ्रेम आसता आनी पार्ट टायम जॉब म्हणून म्हाजो असो आर्ट वर्क करता हांव रातचो. म्हणजे फूल टायम प्रोफेशन तूं चार्टर्ड अकाउंटंट? हय चार्टर्ड अकाउंटंट म्हणल्यार सगळे हिशोब कळटा तुका? हय हय हे हिशोबूय कळटा तुका? हय हय. आनी मागीर ही हॉबी म्हणून करता? हय. तुजे घरान बी पयलीं डॅडी बी करताले? ना डॅडी बीन करिनाशिल्ले. एक केलो जाल्यार जस्ट सिंपल सो करताले. हां. अशें कॉम्पिटिशना वचपाक करना. ह्या वाड्याचेरूय कोण ना दिसता? ना वाड्याचेर ना पूण करता पूण पंचायत लेवल इतलेच तरी इतलेंच करता. करता. ह्या आतां स्टेट लेवला वयलो? हय हय स्टेट लेवल. पोरू जिखलो तो? हय पोरूची. हेका फर्स्ट प्रायज मेळिल्लें? हय हेका भरपूर कडेन गावल्ले का. हे बरोवन तुमी दाखयता काय हांगा येवन जज करता? ना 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 हे आमकां सबंद स्ट्रक्चर हे घेवन वयचे पडटा ते सगळे डिसमेंटल करचे पडटा मागीर एक एक पार्ट्स लावचे पडटा बॉक्स करचे पडटा रेडी आनी ते बॉक्सान घालचे पडटा सेपरेट सेपरेट ही पट्टे तेजे मागीर हो फूल डिसमेंटल जाता आनी हे सेपरेट देवूळ हे तिनूय मागीर एक बॉक्सान घालप आनी व्हरप. आमी आकाश दिवे म्हणटा पळय न्ही खुबशे फावटी आतां हांगा तुवें लायल्या ते चडशे फोली आसता आकाश दिव्यान. हय हय. हांगा पळयत जाल्यार तुगेले फोली ना हे वेगळेच तरेचे सगळे आसा गजाली. ही फोल आसा दिसता फोलीचेर फोली आनी हे बांबू मिक्स तो कोणो हां दोनी मेळोन ते हे केल्लो आसा म्हणल्यार हेका कलात्मक असं म्हणटा. हां. आनी जे फोलीचेर करता पळय तेका पारंपारीक म्हणटा. फोलीच फूल हेका म्हणप कलात्मक. कलात्मक म्हणल्यार हय म्हणजे तेजे कला कितें कितें केल्ले आसा न्ही डिझायन्स डिफरंट डिफरंट आनी फूल जो फोलीचोच करता न्ही प्लेन हो हे टायप ताका पारंपारीक. मागीर तेजेर क्विलिंग पेपराची फुलां करतात आनी कितें डिझायन इजी मातसो. हय तो मातसो इजी. तो आमचे सारको कोण करूं शकता? करूंक शकता पूण तो तितलो ती फुलां जितली बारीक करता तितली बरी दिसता तितलो टफूय जाता तो. कलात्मकाक सुद्दां एक टायम तो बीट करूं शकता. असं हय पारंपारीक आसून सुद्दां पारंपारीक सुद्दां आसून कलात्मकाक करपाक शकता. तो ह्या फावटीचो आतां अजून म्हणसर तयारी जावना तुगे? तयारी जाल्या पूण रिवील करचो ना कारण लोकांनी पयल्या कॉपी मारता. हय हय ते आसा. सो ही सगळी तयारी तुजी आतां त्या हाची हय ही तरी दाखोवपाक शकता तूं काय जस्ट एक ग्लान्स तुमी ग्लान्स करपाक शकता पूण डिटेलिंग घेवप ना डिटेलिंग कारण कॉम्पिटिशन आसा. हय हय पूण मागीर येवन परत करतले आमी. हां ओके ओके मागीर ओके. सो दिवाळेच्या बोवाळान चडशे भुरगे नरकासुरा बोवाळान आसता कळ्ळें आनी तेन्ना तूं आकाश दिवो करता. वाड्या वयले भुरगे बेजार जायना अरे खंय तूं नरकासुरा यो बी म्हणून? ना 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 तांकां पयलींच खबर आसता की हांवें तांकां एक वर्स अशें अशें आसा म्हणून सांगलेलें म्हणल्यार हांव आकाश कंदील करता कॉम्पिटिशनाक जर जाता सक्सेसफूल जाल्यार तो कॉम्पिटिशनाक हांव व्हरतलो. तेंच्यांनी ओके म्हणलें म्हाका
ते फक्त आता म्हाका नरकासूर दिसा फक्त रातचे येयल्यार पुरो तेंचे फुड्यान म्हणल्यार नरकासूर पयले दीस आमचें मायकल लोबोचें 1 वीक पयलीं नाल्यार ते हेजे पयलीं आसता दिवाळीचे पयलीं पर्रा आसता ते. पर्रा कॉम्पिटिशन पर्रा फोरम एसोसिएशन तूं हांगच्यान पर्रा व्हरता. हय थंय तेंचे पयलीं कंप्लीट करता मागीर नरकासुराक मागीर सो तो डायरेक्ट कितली वर्सां तूं फर्स्ट येता हातून? एक जाली 3-4 वर्सां जातली 3-4 वर्सां. हय ओके, फुडें उलोवचे पयलीं आकाश दिवो करपा खातीर कितें लागता हें तूं दाखोवपाक शकता काय हाजी हय. सिक्रेट्स आसा तुगेली? ना, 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 तशें काय ना. ना. ओके, बसले आतां? हय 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 ओके, सो बसून हे एलिमेंट्स पळोवपाक हय मेळटा. हय सो हे सगळे बांबूचे हय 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 हो मेन. हो मेन तितून हो कितें म्हणून आसा तर तितून तो आतां हो फूल तेका होल आसा हा. थोडे फूल पॅक येता कांय दिसान तशे आवाज येतलो? हय हय म्हणल्यार ओके. मदीं तेका हें आसा एक हा. आवाज येवचे ना मदीं पॅक केला. पॅक केला ओके, हय सो हय आतां आकाश कंदील करपा हे हय. फावटीचे हे पयलीं बांबू. बांबू हाडचे पडटा हय हां बांबू मागीर ते तेंची स्ट्रिप्स काडच्यो पडटा हेंच्यो कश्यो? हय हा. ह्योच्यो मागीर स्ट्रिप्स काडच्यो पडटा ह्यो हा. सुरयेन सगळे हे पयलीं ग्रीन आसता भायर उडोवचे पडटा cut करून. तासोवची पडटा? हय हे तासून भायर उडोवचे पडटा हा. मागीर मदीं फोडपाचो हा. हा, आनी मागीर त्यो स्ट्रिप्स काडपाच्यो ओके. सिंगल सिंगल काडले की ते मागीर गरम उदकान घालून एक दीस दवरपाच्यो हां सामके सळसळ गरम उदक हां. एक दीस दवरल्यो मागीर तेंकां नाल्यार गरम उदकान घालीन जाल्यार चितो येता चितो येवं जायना हय म्हणून. चितो येवं ओके, आनी म्हणून तुजो पोरूचो आकाश दिवो अजून म्हणसर काय जालो? हय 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 कितले वर्सां म्हणसर उरतलो? हो एक 5 सुद्दां उरता 5 सुद्दां वर्सां हय उरता. हय हय पयले वर्साचो आसा तुजे कडेन? हय हय लायनीन आसा? हय लायनी ओके, हां. मागीर हें करता? हय मागीर ही स्ट्रिप्स काडल्यो मागीर जाय तशें हें करपाचें थोडे मागीर ही वेळाची बारीक बारीक हें काडटा काडयोच्यो बारीक हेंचे स्ट्रिप्स मारून आमी ते हे जाळी करता हेंची ओके. ही काडटा आसतना एक स्टेन्सिल कटर यूज करता आमी हां खबर हो नाल्यार बेश्ट सादो कटर घेवन हे बसले आसता ते हे कटरांनी हें करप ते बारीक बारीक घेवन हे कट करप? हय हे अशीच काडटा बारीक बारीक हां. सिंपल हात सांबाळचो पडलो मग? हय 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 बारीक बारीक काडची पडटा आनी ती जर कुसां आसा ती क्लीन करची पडटा हां. ती ही फक्त हे पळय असलो जाळी वर्क करपाक ही कितले बारीक? हय हय आतां हें एक करपा खातीर कितले दीस लागतले? हे तेका एक कमीत कमी 45 मिनिट्स जाय 45 मिनटां हय, तूं हय. करता हात हय. बसला म्हणून? हय हय ओके, आतां हो एक पार्ट जालो हय आकाश हय दिव्याचो. हय ओके, तशेंच आनी बारीक बारीक केल्ले आसा हा. हो हे वर्साची केल्लो आसा ही तयारी दाखोवपा हय ना ओके हे दाखोवपा ना हय. सेन्सर कारण आयडिया येतली म्हणून. हय पूण आतां पूण जालो आतां लागीं जालो पावले. हय तुमी जाय जाल्यार हे करूं शकता आसूं पूण कोणी जालें, इम्प्रोवायज ओके. करीत आनी यूज हा, करी ओके. कळ्ळें? हय सो नाल्यार पासय मारलेली परत आनी. हय ओके, आनी हे ते तेजे हे त्रिकोण ओके हय. आकाश दिव्याचे. हा, आमी आकाश चड दिव्याचे. चड कॉम्पोनंट दाखयना हा. कारण बरें सो तूं कामारसून आयलो की हे काम करपाक हय कामासून येयलो फ्रेश जालो हा. म्हणटकीर स्टार्ट रातभर? हय एक कामाच्यान 6 म्हणल्यार आमचे काम हें जाता सोंपता मागीर कामाच्यान येयलो 7 म्हणल्यार हांगा बसता हांव हां फक्त जेवपाक एक 15 मिनिट्स घेता हां. तेजे वयर घेयना फक्त जेवपाक आनी ते रातचे मागीर म्हगेले 3-3:30 सुद्दां चालू आसता काम अरे बापरे, हय घरच्यांचो सपोर्ट आसा? हय घरच्याचो म्हणल्यार हे पेपर वर्क आसता पळय चडसो हा. तो हांव सगळो भावाक कशें करपाचें तें दाखयता तुजो व्हडलो भाव हय आसा? व्हडलो भाव आसा नांव कितें ताचें? निखील जल्मी निखील हय. जाले. तो खंय कामाक आसता? तो हांगा हॉरायझन हॉस्पिटल होरायझन हय, हॉस्पिटल हय. मडगांव? मडगांव ओके, हय थंय आसता हां. आनी तो येवन मागीर तुका मदत हय करता? तो मदत करता पेपर वर्क आसता तितले तेजे कडेन दिता हांव. ताजे कडेन आसता? हय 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 ओके. आनी पयलीं हें करचे पयलीं ड्रॉ करता तूं? हय पयलीं कॉन्सेप्ट ड्रॉ करता? हय कॉन्सेप्ट पयलीं कशें करतलो ते हा. पयलीं चिंतता स्ट्रक्चर काडटा हां मागीर तो स्ट्रक्चर काडलो म्हणून जायना ते आतां तुमी हे लायतले बांबू स्टिक्स त्यो हां आनी तेंचे हे ओवरलॅप जावन तेजे उजवाड पडो येना फुड्यान तुमी पेपर लायता हा. तेजेर तो काळोख येवना बरें ओके. दिसना हा. ते सगळे बांबूचे आमकां हे स्टिक्स आसता पळय ते रिमूव करून करून तसो स्ट्रक्चर करचो पडटा जसो सावळी फुडें पेजीर पडो जायना ओके. काडून काडून तुमकां तसो स्ट्रक्चर करचो पडटा सो तातूंतय कला? हय विज्ञान? करता आसतना तुमकां एक तुमी आटो केलो जर खंय तरी तेजेर सावळी पडटा जाल्यार तो आमकां डिजमेंट परतून काडचो परत पडटा. करचो पडटा? हय, परत करचो पडटा इतले बारीक बारीक? हय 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 आतां आकाश दिवे जज करता पळय न्ही हय तेन्ना खंयचे पॅरामिटराचेर जज करता ते? जज म्हणल्यार एक पयलें म्हणजे तुजो उजवाड पडो जाय हां हय शेप आसता आकाश दिव्याक हां
आनी मागीर थोडे आकाशव्याक बडयो ट्रीम आसूं जाय सारक्यो हा एक्झॅक्ट चड आतां तुका आकाशव्या इतल्या सोंपता हा. म्हणजे वयर चड काडले म्हणून बरें दिसना ते सारके ट्रीम करूं जाय. हा दुसरें म्हणल्यार तुजे कितले वर्क करता हा. तूं बारीक डिझायन तशें म्हणल्यार तुजे सारकें. पळोवन हय सो एक कलर कॉम्बिनेशन एक कलात्मकता हय क्रिएटिव्हिटी, क्रिएटिव्हिटी दुसरी कलर हा, कॉम्बिनेशन, colour combination. रंग खंयचे वापरले हय ते, हय हय तिसरे Light. लाईट फोकस लाईट भायर पडपा जाय हय आकाशदिव्यान. जाता तितले तुजो उजवाड येवंक जाय. जी जाता तितलो हय, उजवाड हय, जावंक हय. जाय. म्हणजे तो बल्ब व्हडलो घातले जाता न्ही. ना बल्ब थोड्यांचे कितें आसता अमकच 100 वोल्टाचो घालपाचो स्पर्धेक ते सांगता हय, थोड्याचे तशी रिस्ट्रिक्शन हा. आसता तितलोच घालचो पडटा. हा. तुजो आकाशदिवो आतां चड हें आसलो बारीक बारीक वर्क हा. तितलो बारीक आकाशदिवो घालून बारीक बल्ब घालून तो बरो दिसना आणि म्हणून restriction आकाशदिव्यातल्यान बल्बातल्यान जे काम आसा तुजे ते दिसपा जाय, हय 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 हायलायट जावपा जाय. हायलायट जावं जाय Okay. तेजेरूच तेजो ते बरें दिसता न्ही मागीर. आणि हायट आसा तितलो चडशो काय बारीकूय आकाशदिवे ना दिसता? बारीकूय तितलो तशें हायट आसल्यार म्हणून जायना हायट हा. आसल्यार तुका ते एडजस्ट करचो पडटा. चड त्रास. हय चड त्रास वयल्यान ते सकयल तुका उजवाड पडो जाय. हा. जितलो तूं मोठको करता तितलो तुका मदीं एक सेंटराक दवरल्यार सगळ्याक पावलो. एक कलरफुल अशे तुवें कितें तरी केला ती बांबूची, ना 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 ही पेपराची ही पेपराची हय, केल्या हय, तुवें. हय. सो आता आकाशदिव्याक एक बांबू लागता, दुसरो पेपर लागता, पेपर लागता हय डन. हय डन तितल्याच हाजेर काम करता. हय हय आणि हे सगळे आमचे आत्मनिर्भर हांगाच हय मेळिल्ले, हांगाच मेळिल्ले भायल्यान हाडना तूं. भायल्यान कांयच हे हाडिना. सगळे कोण्याचे. कोणेचे हय कोण्या बांबू आसा खूब, बांबू आसा हय बांबूची झाडां. हय. कोण्या कुळागरां खूब आसा न्ही. हय कोणे कुळागर फूल कोण्या एक्चुअली हय. कुळागराचे हय आसा. हय हय ते फर्मागुडी लोकांक वयल्यान स्टार्ट. जे लोकांक कोण्या खंय ते खबर ना जाल्यार फर्मागुडी क्रॉस करून माड्डोळा वतना जो स्ट्रेच लागता हय त्याच्या लेफ्ट सायडीन जर तुमी हिरवी हिरवी सगळें जे दिसली पडटा कुळागरां ती कोण्या. हय खुबशा जाणांक कोण्या खबर ना. हा. आनी कोण्या नांव कित्याक कोणच्या पडला म्हणून, कोणच्याचें गांव म्हणून. ना तशें ना ते दोनी कडेच्यान आमचे हें आसा मदीं वाळसो हय. असो दोनी कडच्यान कुळागरां हा. परतन दोनी सायडीन 2 रोड हा. आनी वयर डोंगर मदीं एक खडयेंचे आसता आमचे सारके हय दर्येन दर्येन हय म्हणजे फोंड आशिल्ल्या हय हय फोंड आशिल्ल्या भशेन तसो. ओके. सुंदर गांव. हय सुंदर. फक्त घरा कडेन गाडी बिडी हाडपाक गाडयो मेळना. मात हाडपा त्रास वयर जाता. पार्क करून पार्क सकयल करून येवचें सकयल पडटा. येवचें पडटा हय. ओके. सो आकाशदिवो वयर कसो व्हरता तुमी? आकाशदिवो आतां बॉक्स घातले पाटीक लावपाचें आनी घेवन वचपाचें आमी. घेवन हय वचपाचें. तसोच हांगा नरकासुरी जाता. हय नरकासुरी जाता. आनी ते कॉम्पिटिशनाक व्हरता. ते हांगासरले म्हणल्यार ते गांवान करता खंय हां. मेन गांव आसता पळय थंय हा. अशें हांगासरल्यान मागीर ते कॉम्पिटिशनाक व्हरप त्रास न्ही हय. म्हणून. सो म्हणजे वयर तयार करता. हय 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 ओके. आनी तुमी पयलीं पासून हांगा वडिलोपार्जीत हांगाच हय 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 हांगाच ह्याच गांवचे. हेच गांवचे. सो तुज्या गांवांत तूं एकटोच आसा काय आनी भुरगे हा आसा? आसा म्हाज्या हा. वांगडा एक म्हाजोच वांगडी म्हणल्यार म्हाज्याकूच तो पयलीं करतालो शंकर म्हणून पंचमे हांगा. हां. हय तो एक आसा. शंकराचें आडनांवूय सांग. शंकर तो म्हाजे सरनेम तेजी एक्झॅक्ट म्हाका याद हांगा ना. चडशी जल्मीत दिसता. हय हय जल्मी हां. सत्तरकर शंकर सत्तरकर. शंकर सतरकर. हय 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 आनी खंयचो पंच मेंबर वेलिंग प्रियोर? तांकां पंचमे हांगासर पंच मेंबर प्रियोर. प्रियोरचो. हय हय हां तांचो. हय सो तोय करता. हय तुजो गुरू कोण हातून? गुरू असो म्हाका शिकोवपी कोण ना म्हाजीच हांवें ओन हें केलां इल्ले बारीक बारीक आपूण जावन केला. हांवें ओन. पण राष्ट्रीय पातळीचेर बी तूं स्टडी केला की कोण आकाशदिवो बरो करता ताका कॉपी बी केला? ना तशी हांवें अजून हें करूं ना राष्ट्रीय पातळीर इन्स्पिरेशन बी पळोवन? ना हांवें म्हाजेच कितें केलें तें आज पर्यंत म्हाजें ओनूच केलां. तुजेंचूच हय जावन हय केलां. हय ओके. सो ही 5 म्हयन्याची तरी मेहनत एक हय आकाशदिवो हय करप म्हटल्यार. हय आनी फाटली कितली वर्सां तुवें बक्षिसां हाडल्या? एक 4-5 जातली. 4-5 वर्सां? हय हय तेजे पयलीं हांव 2008च्यान करतालो फक्त सेल करतालो हा. करतालो न्ही एग्जामीक लागून म्हाका ते तितले कॉम्पिटिशना लेवलाचे करपाक हें मेळनाशिल्लें टायम. जितले थोडे टायमान जाता तशें हांव थोडेशें करतालो आनी सेल करतालो. आतां तुका हांगा तूं आकाशदिवो करून विकताय बी? हय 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 सायड बाय सायड विकता. सायड बाय सायड विकता? हय, हय. म्हणजे घरा कडेन येवन लोक व्हरता? हय घरा कडेन येवन व्हरता. म्हणजे मार्केटान घालना? ना ना आनी प्रत्येक आकाशदिवो वेगवेगळो आसता? हय डिफरंट पारंपारीक? पारंपारीक. कलात्मक न्ही? ना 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 तुजो घरचो आकाशदिवो कोणाकूय चड उत्सुकता आसतली की ज्या मनशान स्टेट लेवलाचेर आकाशदिवो कॉम्पिटिशन जिखला हय. तेजे घरचो आकाशदिवो कसो आसता?
हय तशें थोडे जाण हे आमचे हरशीच वाड्यारूच एक कॉम्पिटिशन हा. जाता ते एक सिंपल सो पूण एक बरो तरी करतात आमी. ते करता हय, ना ते म्हणना हांव म्हणटा तुज्या घरा जो तूं लायता स्वता हय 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 लोकांक ती उत्सुकता आसतली न्ही की बाबा हो सादें घर न्ही ह्या घरांतल्या भुरग्याक स्टेट लेवलार प्रायजां मेळटा हय आकाशदिवो करपाची. हय सो तोय तुका मातसो प्रेशर आसा की तोय मातसो बरो करपाक हय जाय बरोच म्हणून? करचो पडटा. हय हय आनी थोडे जाण मुद्दमूय पळोवपाक येता जालो की हा. की आपणाक आमकां मातसो हें करून दाखय हें लावन तो हा. हांव तेंचे खातीर मागीर एक दीस दवरिता हा. मागीर ते येवन पळयता. पळयता हय हय आनी तोय दर वर्सा वेगवेगळो करता. हय हय तो काय कॉम्पिटिशन ना सो तो सांगू शकता तूं कितें करतलो ह्या फावटी तो हय हय कसलो करपाचो आसा हे आकाशदिवो? फावटी हांव आकाश कंदील म्हणजे अशे फ्लावर बांबूचे बारीक यूज करून हा. हे आमचे हांगाच वाड्यार हा बारकेले पेपर वर्क हा तो यूज करून. तो यूज करून हय करता. हय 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 हाजे तुजें रिएक्शन कितें की आतां खुबशे लोक वता बाजारान आनी आकाशदिवो घेवन येता हय. आनी पयलीं परंपरा आशिल्ली की घरा कडेन सगळे जाण एकठांय बसून आकाशदिवो करतालो हय, एकटो हय. गॉम दितालो म्हाका दिसता गॉम सुद्दां ते पयलीं हाजे करता खळ करताले. हय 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 ती आतां लोक मार्केटांतल्यान हाडटा सगळे आकाशदिवो हय. ताजेर रिएक्शन कितें तुका कितें दिसता? रिएक्शन म्हणल्यार आतां खरें म्हणल्यार घरा कडेनूच करप आकाशदिवे सगल्यांनी ते आतां रेडीमेड येता प्लास्टीक ते भायर उडयले की ते हेवटेन तेवटेन जाता वयल्यान गार्बेज जाता ते खातीर जाता तितले लोकांनी प्रयत्न करचो की हे फोली हाडून बांबू कट करून आपलो ओन करचो. घरा करचो हय घरा करचो आनी इको फ्रेंडली तुजो हो म्हाका दिसता प्लास्टीक हातून कांयच ना ना प्लास्टीक कांयच यूज करिना. सो तूं पर्यावरण सांबाळून करता. हय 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 हाजे खळ लायता आतां म्हाका याद जाली तुका विचारता पयलीं एक खळ म्हणून प्रकार हय जातालो. हय ना ते हांव हे फक्त फेविकॉल एक घेता हा आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे हे पळय फेविक्विक हे टायप गम घेता. हा हे म्हाका आतां थोडेशे हितून म्हाका मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. हा हे यूज केले की म्हाका फूल हांगाक हें येता एलर्जी जाता. ओके तोंड बीन फूल मोठे जाता हात त्या खातीर हांव मेन जाग्यार जाय पळय त्रिकोण करपाक बाकीचे कितें लायतात? ते. बाकीचे सगळे म्हाजे एक्सार गॉम म्हणून हा. आसा ते यूज करता. ते लायता. हय असले एक्सार गॉमान फूल तातूंत हय हें करता. हय हय ओके आनी ट्रेडिशनल आकाशदिवो हय completely. ट्रेडिशनल हय. सो डिझायन केन्ना करता तूं 5 म्हयन्या पयलींच सुरू करता काय हें सगळें करून मागीर ना चिंतपाक लागता? डिझायन पयलीं सगळे चिंतले न्ही हय मागीर एक जुनान म्हणल्यार हांव तो स्ट्रक्चर करता हा. आनी मागीर आफ्टर चवथ जाली न्ही हा. की मागीर हांव ते डिझायन करूं लागता एक चवथ जाली. हय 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 सो हो पताका हें जालें तेन्नाय तुजो वेळ वता दिसता हय हें करपाक. पताकाच्या टायमार वेळ वयता एक म्हाका 20 to 25 days लागता. पताका आर्ट करपाक. हय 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 होय तूच करपी दिसता म्हाका जाल्यार. हय मेन आसा तो वर्क फूल हांव करता मागीर हा. बॅकग्रावंड बी आसता म्हाका भाव हेल्प करता तसो. तुजो भावूय कलाकार? हय म्हणल्यार म्हाज्या वांगडा हांव सांगता तशें तो आयज पर्यंत हॉबी करता. हय हॉबी आसा हांगा काय अजून आतां पावना अजून घरा पावना घरा कडेन पावना. हय ओके सो तोय तुका हें करता हय हेल्प करता. हेल्प करता. हय हय ओके आनी कामारसून आयलें की हें करप सगळें. हय हय सो अशी तुका आतां फ्युचरान आतां जशें जशें आमचें हें वता पळय वर्सां फुडें वता हय अगेन हांव तुजें रिएक्शन विचारता मुलाखत केल्ल्या भशेन जाता तरी पूण हा. की लोकांची आकाशदिव्या कडेन पळोवपाची जी भावना आसा पळय ती हय. चेंज जाल्या. हय लावपा जाय म्हणून लायता लायता, आकाशदिवो हय, कळ्ळें. हय. खुबशे जाण ते नरकासूर मारच्या पयलींच लायता आनी न्हिदता. हय. आकाशदिवो नरकासूर मारपा ना. पयलीं मारप जायना. ताजेर म्हणणें कितें? म्हाका दिसता पयलीं एक तुमी टायम जाता म्हणून एक सिरियल बीन त्यो ओडून दवरले जाता तुमी लावन घराक पूण आकाशदिवो जो लायता न्ही तो नरकासूर हें केले नंतरूच लावचो आनी चडसो तेंच्यांनी थर्माकोल प्लास्टीक यूज करप एवॉयड करचें. आतां डिफरंट पेपर येयल्या डिजायनींगूय येयल्या ते तुमी मे बी लावंक शकता. जाता तितले प्लास्टीक आनी थर्माकोल यूज करपाचें एवॉयड करचें. चड करून घराच कडेन करा मातसो. हय हय आनी वेळ जाता जाता. तितलो हय घरा कडेन करा. मोबायला पासूनय मातशी सुटका हय जाता. जाय जाल्यार हेल्पर सुद्दां दिवंक शकता हांव म्हाका जर तुमी सांगलें बीन जाय जाल्यार तूं ऑनलायन मदत करता. हय ऑनलायन सुद्दां मदत करपाक शकता. तुजो नंबर सांगल्यार जाता? हय हय मातसो सांग. 7875 779174 परत रिपीट कर. 7875 779174. ओके सो ताका दिसाचेच फोन मारा आनी दिसाचे ना तो तेन्ना बिजी आसता Busy 5 आसता. नंतर फोन मारा हय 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 आनी ऑनलायन हेल्प करूं शकता तूं हय तांकां. हय हय ऑनलायन की कितें जाय कितें नाका हय हय आनी जांकां आकाशदिवे पळोवपाचे आसा तांणी घरा कडेन येवपाचें. हय घरा कडेन येयले जाता.
कोण्या कोणें विचारल्यार सांगता हय अजय हय. सो देव बरें करूं. तूं फायनल मेसेज बी कितें दिवपाची आसा जाल्यार सांग. म्हणल्यार अंदू तरी म्हाका आतां तुमी जर केल्या आकाशदिवे आसूं म्हणून फुडल्या वर्साच्यान जाता तितले इको फ्रेंडली आकाश कंदील करपाचे. हय हय आनी आपल्या घरान बसून करा. हय आपल्या घरान बसून करा. मातसो वेळ जाल्यार जाता. जाता हय. आनी नरकासूर मारचे पयलीं आकाश दिवे लावं नाका. हय नरकासूर लावचे मदीं लावचे न्ही हय आकाश कंदील. मागीर फातोडेचेर फातोडेचेर लाया. पणटी बी लावन एटलीस्ट आपलो गांवचो नरकासूर मारता म्हणसर तरी रावपाक हय, हय, हय. अख्खे गोंयचे न्ही सारके जाल्यार. हय हय. ओके देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. सो नरकासूर आनी आकाश दिवो ह्या दोनूय गजालींची इक्वल नेटान गोंयांत तयारी चल्ल्या. आमी काल हाडली तुमच्या मुखार नरकासुराचेर पासय आनी आमी आतां आज हाडला असो भुरगो जो आकाश कंदिला वरवीं गोंयभर आपलें नांव गाजयता. एक म्हत्वाचो संदेश जो सगळ्यांक लागता की तुमी भायले विकते हाडचे परस जर मातशे त्रास काडून घरांतल्या घरान जर आकाश दिवे केल्या जाल्यार तुमकांय उमेद येतली करपाची. मोबायलूय कुशीक उरतलो तितलो, डिजिटल डिटॉक्सिफिकेशन जातलो आनी खरीच दिवाळी मनयल्ल्या भशेन दिसतलें. आनी आकाश दिवो तुमचो इको फ्रेंडली जातलो कारण तातूंत आसपाना प्लास्टीक आसपाना आनी अश्यो गजाली आसपाना जाका लागून नंतर पर्यावरणाक त्रास जातलो. तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स आर RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आर प्रसाद देशपांडे मेंटॉर, goabalance.in. कीप वॉचिंग.